मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. मन की बात खातीर म्हाका तुमचे सगळ्यां कडल्यान खुबशीं पत्रां मेळ्ळ्यात. सोशल मिडिया आनी नमो ॲपाचेर लेगीत खुबशे संदेश मेळ्ळ्यात. हांव हे खातीर तुमचो खूब उपकारी आसा. हे कार्यावळींत आमचे सगळ्यांचे यत्न आसतात एकामेकांच्या प्रेरणा दिण्या यत्नांचेर चर्चा करची, लोक आंदोलनांतल्यान परिवर्तनाची गाथा पुराय देशाक सांगची. हे साखळेंत हांव आयज तुमचे लागीं देशाच्या एका अशा जन आंदोलनाची चर्चा करूंक सोदतां जाचें देशाच्या दरेका नागरिकाच्या जिवितांत खूब म्हत्व आसा. पूण ताचे पयलीं हांव आयचे पिळगेच्या तरणाट्यांक 24-25 वर्सांच्या युवकांक एक प्रस्न विचारूंक सोदतां. आनी प्रस्न खूब गंभीर आसा. आनी म्हज्या प्रस्नाचेर मुजरत विचार करात. तुमकां खबर आसा, जेन्ना तुमचे आवय बापूय तुमचे पिरायेचे आशिल्ले तेन्ना एक फावट तांचे कडल्यान जिविताचो अधिकार झोमून घेतिल्लो. तुमी येवजिता आसतले अशें कशें जावंक शकता? हें तर अशक्य. पूण म्हज्या तरणाट्या वांगड्यानो, आमच्या देशांत एक फावट अशें जाल्लें. ही वर्सां पयलींची 1975 गजाल आसा. जुनाचो होच वेळ आशिल्लो जेन्ना इमर्जन्सी लायिल्ली, आणीबाणी लागू केल्ली. तातूंत देशाच्या नागरिकांचे सगळे अधिकार काडून घेतिल्ले. तातूंतलो एक अधिकार संविधानाच्या आर्टिकल 21 खाला सगळ्या भारतीयांक मेळिल्लो, रायट टू लायफ एंड पर्सनल लिबर्टी हो. त्या काळार भारताची लोकशाय माड्डूपाचो यत्न केल्लो. देशाची न्यायालयां, दर एक संविधानीक संस्था, प्रेस सगळ्यांचेर नियंत्रण लायिल्लें. सेन्सॉरशिपाची ही स्थिती आशिल्ली. मान्यताये बगर कितेंच छापूंक मेळनाशिल्लें. म्हाका याद आसा, तेन्ना नामनेचे गायक किशोर कुमार हांणी सरकारची वा म्हळ्यार तोखणाय करूंक मना केल्लें देखून ताचेर बॅन लायिल्लें. रेडिओचेर ताची एंट्री काडून उडयल्ली. पूण जायते यत्नांनी, हजारांनी अटकांनी आनी लाखांनी लोकांचेर अत्याचारा उपरांत लेगीत भारताच्या लोकांचो लोकशाये वयलो विश्वास हाल्लो ना, कुस्कूट भरूय हाल्लो ना. भारताच्या आमच्या लोकां मदीं संख्येनी जावन जे लोकशायेचे संस्कार चलत आयल्यात, जी लोकशायेची भावना आमच्या कणां कणांत आसा, निमाणें जैत ताचेंच जातलें. भारताच्या लोकांनी लोकशाये वरवींच इमर्जन्सी काडून परती लोकशायेची स्थापणूक केली. हुकुमशायेचे मानसिकतेक हुकुमशायेक लोकशायेक तरेन हारोवपाची अशी देख पुराय संवसारांत मेळप कठीण. इमर्जन्सीच्या काळांत देशवासियांच्या संघर्शाचे गवाय जावपाचे, भागीदार जावपाचें सौभाग्य म्हाका मेळिल्लें, लोकशायेच्या एका सैनिकाच्या रुपांत. आयज जेन्ना देश आपणाल्या स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्साचें पर्व मनयता, अमृत महोत्सव मनयता, तेन्ना आणीबाणीचो तो भिरांकूळ काळ आमी विसरूंक फावना. येवपी पिळग्यांनी तो विसरूंक फावना. अमृत महोत्सव शेकड्यांनी वर्सांच्या गुलामींतल्यान मुक्तीच्या जैताची गाथाच न्हय, जाल्यार स्वातंत्र्या उपरांतच्या 75 वर्सांची यात्राय तातूंत आस्पावल्या. इतिहासाच्या दरेक महत्वाच्या पेण्या पासून शिकतना आमी फुडें सरतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचे मदलो एकादलोच असो कोणूय आसतलो जाणें आपणाल्या जिवितांत मळबा येद्यो कल्पना करूंक नासतल्यो. भुरगेपणांत दर एकल्याक मळबांतलीं नखेत्रां ताज्यो काणयो आकर्शीत करतात. युवकां खातीर मळबाक हात लावप सपनां साकार करपाचो पर्याय आसता. आयज आमचो भारत जेन्ना इतले सगळे क्षेत्रांनी यशाच्या मळबाक हात लायता, तेन्ना मळब वा अंतराळ हाचे पसून अस्पर्शी अशें रावंक शकना. फाटल्या कांय काळांत आमच्या देशांत स्पेस सॅक्टरा लागीं संबंदीत कांय व्हडलीं कामां जाल्यात. देशाच्या ह्याच उपलब्धींतली एक म्हळ्यार इन स्पेस नांवाच्या एजन्सीची निर्मणी. ही अशी एजन्सी जी स्पेस सॅक्टरांत भारताच्या प्रायव्हेट सॅक्टरा खातीर नव्यो संदी प्रमोट करता. हे सुरवातीन आमच्या देशाच्या तरणाट्यांक खाशेले तरेन आकर्शीत केल्या. म्हाका खुबशे तरणाट्याचे हाजे लागीं संबंदीत संदेशूय मेळ्ळ्यात. कांय दिसां पयलीं जेन्ना हांव इन स्पेसाच्या हेडक्वॉर्टर्साच्या लोकार्पणा खातीर गेल्लों, तेन्ना
हांव जायते युवा स्टार्टअप्साच्यो आयडिया आनी उत्साह पळयलो. हांवें तांचे लागीं बरोच वेळ चर्चाय केली. तुमी जेन्ना ताचे विशीं जाण जातले तेन्ना हैराण जाले बगर रावचे नात. जशें स्पेस स्टार्टअप्साचो आंकडो आनी स्पिडूय घेयात. आयज सावन कांय वर्सां पयलीं मेरेन आमच्या देशांत स्पेस सॅक्टरांत स्टार्टअप्सा विशीं कोण विचार लेगीत करनाशिल्लो. आयज ताचो आंकडो 100 परसूय चड आसा. हे सगळे स्टार्टअप्स अशा आयडियांचेर काम करतात जाचे पयलीं तर विचारूच जायनाशिल्लो वा मागीर प्रायव्हेट सॅक्टरा खातीर हे अशक्य मानताले. देखीक चेन्नय आनी हैदराबादचे 2 स्टार्टअप्स आसात, अग्निकूल आनी स्कायरूट. हे स्टार्टअप्स अशी लॉन्च व्हेइकल्स विकसीत करतात जी अंतराळांत ल्हान पेलोड्स घेवन वतली. हाका लागून स्पेस लॉन्चिंगाचें मोल खूब उणें जावपाचो अदमास आसा. असोच हैदराबादचो आनीक एक स्टार्टअप ध्रुव स्पेस सॅटेलायट डिप्लॉयर आनी सॅटेलायटा खातीर हाय टॅक्नॉलॉजी सोलर पॅनल्साचेर काम करता. हांव आनीक एक स्पेस स्टार्टअप्स दिगंतराच्या तन्वीर अहमदाकूय मेळिल्लो, जो स्पेसांतल्या कोयराचें मॅपिंग करपाचो यत्न करता. हांवें ताका एक चॅलेंजूय दिल्या. ताणें अशे टॅक्नॉलॉजीचेर काम करचें जाणें स्पेसांतल्या कोयराचो सुटावो करूं येता. दिगंतरा आनीक ध्रुव स्पेस दोनूय 30 जुनाक इस्रोच्या लॉन्च व्हेइकलान आपणालो पयलो लॉन्च करपाचे आसात. अशेच तरेन बेंगळुरूची एक स्पेस स्टार्टअप एस्ट्रॉमची फावंडर नेहा लेगीत एक कमालीच्या आयडियेचेर काम करता. हो स्टार्टअप अश्यो फ्लॅट एंटेना तयार करता जे फकत ल्हान आसचे नात जाल्यार ताची कास्ट लेगीत खूब कमी आसतली. हे टॅक्नॉलॉजीची डिमांड पुराय संवसारांत जावं येता. वांगड्यानो, इन स्पेसचे कार्यावळींत हांव मेहसाणाची स्कूल स्टुडंट बाय तन्वी पटेलाकूय मेळिल्लो. ती एका खूब ल्हान सॅटेलायटाचेर काम करता जो फुडले कांय म्हयन्यांत स्पेसांत लॉन्च जावपाचो आसा. तन्वीन म्हाका गुजरातींत व्हड सरळटायेन आपणाल्या कामा विशीं सांगलें. तन्वी वरवींच देशाचे लागींच 750 स्कूल स्टुडंट अमृत महोत्सवांत अशा 75 सॅटेलायटाचेर काम करतात. आनी खोशयेची गजाल म्हळ्यार तांतले चडशे स्टुडंट देशाच्या ल्हान शारांतले आसात. वांगड्यानो, हे तेच युवा आसात जांच्या मनांत आयच्यान कांय वर्सां पयलीं स्पेस सॅक्टराचें रूप कसल्याय सिक्रेट मिशना वरवीं आशिल्लें. पूण देशान स्पेस रिफॉर्म्स केले आनी तेच युवा आतां आपणाली सॅटेलायट्स लॉन्च करतात. जेन्ना देशाचो युवक मळबाक हात लावंक तयार आसा मागीर आमचो देश फाटीं कसो उरूंक शकता? म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात कार्यावळींत आतां एका अशा विशयाची गजाल करता जे आयकून तुमचें मन प्रफुल्लीत जातलें आनी तुमकां प्रेरणाय मेळटली. फाटल्या दिसांनी आमचे ऑलिंपिक गोल्ड मेडल जैतिवंत नीरज चोपडा माथाळ्यांनी आयिल्ले. ऑलिंपिका उपरांतूय ते एका फाटल्यान एक यशाची नवी नवी किर्तीमालां स्थापूंक लागल्यात. फिनलँडांत नीरजान पावो नुर्मी गेम्सांत सिल्वर जोडलें. इतलेंच न्हय, ताणें आपणालोच जेव्हलिन थ्रोचो रेकॉर्डूय तोडलो. कुशावतोर गेम्सांनी नीरजान परतून एक फावट गोल्ड जिखून देशाचो मान वाडयलो. हे गोल्ड ताणें अरीप अशे परिस्थितींत जोडले जेन्ना थंयचें हवामान खूब वायट आशिल्लें. होच उत्फर्को आयच्या युवाची वळख आसा. स्टार्टअप्सा सावन स्पोर्ट्स वर्ल्डा मेरेन भारताचे युवा नवे नवे रेकॉर्ड घडयतात. आतां हालींच आयोजीत जाल्ल्या खेलो इंडिया यूथ खेळांनी लेगीत आमच्या खेळगड्यांनी जायते रेकॉर्ड घडयल्यात. तुमकां जाणा जावन बरें दिसतलें, ह्या खेळांनी वट्ट 12 रेकॉर्ड मोडल्यात. इतलेंच न्हय, 11 रेकॉर्ड्स बायल खेळगड्यांच्या नांवाचेर नोंद जाल्यात. मणिपूरच्या मार्था देवीन वेटलिफ्टिंगांत 8 रेकॉर्ड घडयल्यात. हेच तरेन संजना, सोनाक्षी आनी भावनान लेगीत वेगवेगळे रेकॉर्ड्स घडयल्यात. आपणाल्या कश्टान ह्या खेळगड्यांनी येवपी काळांत आंतरराष्ट्रीय खेळांनी भारताची वट कितली वाडटली तें सांगलां. हांव ह्या सगळ्या खेळगड्यांक परबीं दितां आनी फुडारा खातीर शुभेच्छाय दितां. वांगड्यानो, खेलो इंडिया यूथ गेम्साची आनीक एक खाशेली गजाल आसा. हे फावट लेगीत जायत्यो अश्यो प्रतिभा मुखार आयल्यात
ज्यो खूप सामान्य कुटुंबातल्यो आसात. ह्या खेळगड्यांनी आपल्या जिवितांत खूप संघर्ष केला आणि यशाच्या ह्या पावंड्यार पावल्यात. तांच्या यशांत तांची कुटुंबां आणि आवय बापूय हांची व्हड भुमिका आसा. 70 किलोमीटर सायकलिंगांत गोल्ड जिखपी श्रीनगराचो आदिल अल्ताफाचो बापूय टेलरिंगाचें काम करता. पूण ताणें आपणाल्या पुताची सपनां पुराय करूंक कसलेच यत्न आनी कसर सोडली ना. आयज आदिलान आपणालो बापूय आनी पुराय जम्मू काश्मीराची तकली अभिमानान उंच केल्या. वेटलिफ्टिंगान गोल्ड जिखपी चेन्नईचो एल धनुष हाचो बापूय लेगीत एक सादारण कार्पेंटर. सांगलीची धूव काजोल सरगार तिचो बापूय च्या विकपाचें काम करता. काजोल आपणाल्या बापायच्या कामात मजतूय करताली आनी वेटलिफ्टिंगाची प्रॅक्टिसूय करताली. तिची आनी तिच्या घराब्याचे कश्ट फळादीक जाले आनी काजोलान वेटलिफ्टिंगेंत खूब जुस्त मेळयली. जुस्त हेच तरेन करिश्मा रोहतकाचें तनूनय केलां. तनूचो बापूय राजबीर सिंग रोहतकांत एका शाळेचो बस ड्रायव्हर आसा. तनून कुस्तींत भांगराचें पदक जिखून आपणालें आनी आपणाल्या घराब्याचें आपणाल्या पापालें सपन खरें करून दाखयलें. वांगड्यानो, खेळाच्या संवसारांत आतां भारतीय खेळगड्यांचो दबदबो तर वाडटाच, वांगडाच भारतीय खेळांची लेगीत नवी वळख घडटा. जशी हे फावट खेलो इंडिया यूथ गेम्सांत ऑलिंपिकांत आस्पावपी सर्ती भायर 5 स्वदेशी खेळूय सामील जाले. हे 5 खेळ म्हळ्यार गतका, थांग ता, योगासन, कलरीपायटू आनीक मल्लखांब. वांगड्यानो, भारतांत एका अशा खेळाचो आंतरराष्ट्रीय टुर्नामेंट जावपाचो आसा ज्या खेळाचो जल्म कितलींशींच वर्सां पयलीं आमच्याच देशांत जाल्लो, भारतांत जाल्लो. हें आयोजन आसा 28 जुलैच्यान सुरू जावपी बुद्धीबळ ऑलिंपियाडाचें. हे फावट बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांत 180 परस चड देश वांटो घेतात. खेळ आनी फिटनेसाची आमची आयची चर्चा आनीक एक नांव घेतले बगर पुराय जावची ना. हे नांव आसा तेलंगणाची माउंटेनियर पूर्णा मालावत हांचें. पूर्णान 7 समिट्स चॅलेंज पुराय करून यशाचो आनीक एक बावटो हुबयला. 7 समिट्स चॅलेंज म्हळ्यार संवसारांतल्या 7 सगळ्यांत कठीण आनी उंच दोंगराचेर चडपाचें आव्हान. पूर्णान आपणाल्या प्रबळ इत्साशक्ती वांगडा नॉर्थ अमेरिकाचे सगळ्यांत उंच तेमक माउंट दोनाली हाचेर चडून देशाचो गौरव केला. पूर्णा भारताची तीच धूव आसा जिणें फकत 13 वर्सांचे पिरायेंत माउंट एव्हरेस्टाचेर जैत मेळोवपाचें अद्भुत नांवरूप करून दाखयल्लें. वांगड्यानो, जेन्ना गजाल खेळाची आसता तर हांव आयज भारताची सगळ्यांत प्रतिभावंत क्रिकेटरांतली एक मिताली राज हांचीय चर्चा करपाक सोदतां. ताणें ह्याच म्हयन्यांत क्रिकेटींतल्यान संन्यास घेवपाची घोशणा केली. जाणें कांय खेळां मोग्यांक भावूक केल्यात. मिताली फकत एक असाधारण खेळगडीच नाशिल्ली, जाल्यार जायत्या खेळगड्यां खातीर प्रेरणा स्रोतूय आशिल्ली. हांव मितालीक तिच्या फुडारा खातीर खूब शुभेच्छा दितां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमी मन की बात कार्यावळींत वेस्ट टू वेल्थ संबंदीत यशस्वी यत्नाची चर्चा करीत आयल्यात. अशीच एक देख म्हळ्यार मिझोरामची राजधानी आयझवालची. आयझवालांत एक सोबीत न्हंय आसा, चिटे लुई, जी खूब वर्सांचे उपेक्षेक लागून हळशीक आनी कोयराचे राशेंत बदल्ली. फाटलीं कांय वर्सां ही न्हंय वाचोवपाचे यत्न सुरू जाल्यात. हाचे खातीर थळाव्यो एजन्सी, आप वावुरपी संस्था आनी थळावे लोक मेळून सेव्ह चिटे लुई एक्शन प्लान लेगीत चलयतात. न्हंयेच्या नितळसाणीच्या ह्या अभियानाक वेस्टांतल्यान वेल्थ क्रिएशनाची संदूय तयार जाल्या. खरें म्हळ्यार हे न्हंयेंत आनी तिचे देगेर खूब व्हड प्रमाणांत प्लास्टीक आनी पॉलिथिनाचो कोयर सांठिल्लो. न्हंयेक वाचोवपा खातीर वावुरपी संस्थेन ह्याच पॉलिथिना पासून रस्तो करपाचो निर्णय घेतला. म्हळ्यार जो कोयर न्हंयेंतल्यान भायर सरलो ताणें मिझोरामाच्या एका गांवांत राज्याचो पयलो प्लास्टीक रस्तो तयार केलो. म्हळ्यार नितळसाण आनी विकासूय बी. वांगड्यानो, असोच एक यत्न पुडुचेरीच्या तरणाट्यांनी आपणाले आप वावुरपी संस्थे वरवीं सुरू केला. पुडुचेरी दर्यादेगेर वसला. थंयच्या दर्यावेळो आनी दर्याची सोबिताय पळोवंक व्हडा प्रमाणांत लोक येता. पूण पुडुचेरीच्या दर्यादेगेर लेगीत प्लास्टिकान जावपी हळशीक वाडटाली.
देखून आपणालो दर्या वेळो आनी इकॉलॉजी वाटावंक हांगाच्या लोकांनी रिसायकलिंग फॉर लायफ अभियान सुरू केलां. आयज पुडुचेरीच्या काराईकलांत हजारांनी किल कोयर दर दिसा एकठांय करतात आनी तो सेग्रिगेट करतात. तातूंत जो ऑर्गेनिक कोयर आसता ताचे पसून सारें तयार करतात. उरिल्ल्यो हेर वस्तू वेगळ्यो करून रिसायकल करतात. हे तरेचे प्रयत्न प्रेरणा दिवपी तर आसातूच. सिंगल यूज प्लास्टिका आडच्या भारताच्या अभियानाक ते गती दितात. वांगड्यानो, ह्या वेळार हांव जेन्ना तुमचे लागीं उलयतां तेन्ना हिमाचल प्रदेशांत एक अप्रूप सायकलिंग रॅली लेगीत चल्ल्या. हांव हे विशीं तुमकां सांगूंक सोदतां. नितळसाणीचो संदेश घेवन सायकल स्वारांचो एक पंगड शिमलाच्या मंडी मेरेन वचूंक भायर सरला. दोंगराळ रस्त्यांनी लागींच 250 किलोमिटराचें हें अंतर. हे लोक सायकल चलोवन पुराय करतले. ह्या पंगडांत भुरगे तशें जाणटेय आसात. आमचें पर्यावरण नितळ उरलें, आमचे दोंगर, न्हंयो, दर्या नितळ उरलो जाल्यार भलायकी अदीक बरी जाता. तुमी म्हाका हे तरेच्या प्रयत्नां विशीं मुजरत बरयत रावात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या देशांत मान्सूनाचो सतत विस्तार जायत आसा. जायत्या राज्यांनी पावस पडटा. हो वेळ उदक आनी उदक संरक्षणाचे दिकेंत खाशेले यत्न करपाचोय आसा. आमच्या देशांत तर वर्सां सावन ही जापसालदारकी समजूनच उखलता. तुमकां याद आसतली, मन की बात कार्यावळींत हांवें एक फावट स्टेप वेल्स म्हळ्यार बावडी वा बांयांच्या दायजाचेर चर्चा केल्ली. हिंदीत बावडी त्या व्हड बांयांक म्हणटात जातूंत सपनां देवन पावतात. राजस्थानच्या उदयपुरांत अशी शेकड्यांनी वर्सां पोरनी एक बावडी आसा, सुलतानाची बावडी. ती राव सुलतान सिंहान बांदिल्ली. पूण उपेक्षेक लागून ल्हव ल्हव ही सुवात विराण जायत गेली आनी तिचें कोयराच्या राशींत रुपांतर जालें. एक दीस कांय तरणाटे अशेंच भोंवतना ते बावडी मेरेन पावले आनी तिची स्थिती पळोवन खूब दुख्खी जाले. ह्या तरणाट्यांनी त्याच खिणाक सुलतानाचे बावडेचें चित्र आनी नशीब बदलपाचो संकल्प केलो. ताणें आपणाले ह्या मिशनाक नांव दिलें सुलतान से सुरतान. तुमी येवजितात आसतले, हें सुरतान म्हळ्यार कितें? खरें म्हळ्यार आपणाल्या यत्नांनी ह्या तरणाट्यांनी हे बावडेचो फकत कायाकल्प केलो इतलेंच न्हय, जाल्यार तिका संगीताचे सूर आनी ताने लागीं जोडली. सुलतान की बावडीचे नितळसाणे उपरांत, ती सजयले उपरांत थंय सूर आनी संगीताची कार्यावळ जाता. ह्या बदलाची इतली चर्चा जाली, विदेशांतल्यान जायते लोक ती पळोवंक येवंक लागल्यात. ह्या यशस्वी यत्नाची खाशेली गजाल म्हळ्यार हें अभियान सुरू करपी तरणाटे चार्टर्ड अकाउंटंट्स आसात. योगायोगान आतां कांय दिसां उपरांतच 1 जुलैक चार्टर्ड अकाउंटंट डे आसा. हांव देशांतले सगळे सीएक पयलींच परबी दितां. आमी आमच्या उदकाच्या स्रोतांक संगीत आनी हेर सामाजीक कार्यावळी लागीं जोडून तांचे विशीं हेच तरेन जागृतायेचो भाव निर्माण करूंक शकतात. उदकाचें संरक्षण तर खरेपणी जिविताचें संरक्षण आसा. तुमी पळयलां आसतलें, हालींसराक कितलेच न्हंयेचे महोत्सव जावंक लागल्यात. तुमच्या शारांत लेगीत हे तरेचे जे खंयचेय उदकाचे स्रोत आसात थंय कसलेंय तरी आयोजन मुजरत करात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या उपनिशदांचो एक जीवन मंत्र आसा, चरैवेती चरैवेती चरैवेती. तुमी हो मंत्र नक्कीच आयकला आसतलो. हाचो अर्थ चलत रावात चलत रावात चलत रावात. हो मंत्र आमच्या देशांत इतलो लोकप्रिय हे खातीर आसा कारण सतत चलत रावप, गतीशील रावप हो आमच्या स्वभावाचो वांटो. एका राष्ट्राच्या रुपांत आमी हजारांनी वर्सांची विकास यात्रा करत हांगा मेरेन पावल्यात. एका समाजाच्या रुपांत आमी सदांच नव्या विचारांक, नव्या बदलांक स्विकारत मुखार आयल्यात. हाचे फाटल्यान आमची संस्कृती, गतीशीलताय आनी यात्रांचें खूब व्हडलें योगदान आसा. देखूनच आमच्या ऋषीमुनींनी तीर्थयात्रे सारक्यो धर्मीक जापसालदारक्यो आमकां दिल्ल्यो. वेगवेगळ्या तीर्थयात्रांक तर आमी सगळे वतातूच. तुमी पळयलां आसतलें, हे फावट 4 धाम यात्रेंत कितले व्हडा संख्येन भावीक सामील जाल्यात ते. आमच्या देशांत वेळोवेळार वेगवेगळ्यो देवयात्राय भायर सरतात. देवयात्रा म्हळ्यार जातून फकत भाविकूच न्हय जाल्यार आमचे देवूय यात्रेक भायर सरतात. आतां कांय दिसांनी 1 जुलैच्यान भगवान जगन्नाथाची प्रसिद्ध यात्रे विशीं दरेका देशवासियाक खबर आसतली. लोकांचो यत्न आसता ह्या वेळार
तरी पुरी वचपाचें सौभाग्य मेळचें. हेर राज्यांनी जगन्नाथ यात्रा व्हडा दबाज्यान काडटात. भगवान जगन्नाथ यात्रा आषाढ म्हयन्याचे द्वितीयेच्यान सुरू जाता. आमच्या ग्रंथांनी आषाढस्य द्वितीय दिवसे रथयात्रा हे तरेचे संस्कृत श्लोकांनी वर्णन मेळटा. गुजरातच्या अहमदाबादेंत लेगीत दर वर्सा आषाढ द्वितीयेच्यान रथयात्रा चलता. हांव गुजरातेंत आशिल्लो तेन्ना म्हाकाय दर वर्सा हे यात्रेंत सेवेचें सौभाग्य मेळटालें. आषाढ द्वितीया, जिका आषाढी बीज अशेंय म्हणटात, ह्या दिसा सावनूच कच्छाचें नवें वर्सूय सुरू जाता. हांव म्हज्या सगळ्या कच्छी भावा भयणांक नव्या वर्साच्यो शुभेच्छा दितां. म्हजे खातीर हो दीस हे खातीर भोव खाशेलो आसा. म्हाका याद आसा, आषाढ द्वितीयेच्या एक दीस पयलीं म्हळ्यार आषाढाचे पयले तिथीक आमी गुजरातेंत एका संस्कृत उत्सवाची सुरवात केल्ली. जातूंत संस्कृत भाशेंत गीत संगीत आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जातात. ह्या आयोजनाचें नांव आसा आषाढस्य प्रथम दिवसे. उत्सवाक हें खाशेलें नांव दिवपा फाटल्यानूय एक कारण आसा. खरें म्हळ्यार संस्कृताचे महान कवी कालिदास हांणी आषाढ म्हयन्या सावनूच पावस येवपाचेर मेघदूतम बरयल्लें. मेघदूतांत एक श्लोक आसा, आषाढस्य प्रथम दिवसे मेघम अश्लिष्ट सानुम. म्हळ्यार आषाढाच्या पयल्या दिसा दोंगराच्या तेमकांक वेंगायिल्लीं कुपां. हेच श्लोक ह्या आयोजनाचो आदार थारलो. वांगड्यानो, अहमदाबाद जावं पुरी भगवान जगन्नाथ आपणाले हे यात्रे वरवीं आमकां जायते खोलायेचे मानवीय संदेश दितात. भगवान जगन्नाथ जगताचे स्वामी तर आसातूच, पूण तांचे यात्रेंत गरीब वंचितांचो खाशेलो वांटो आसता. भगवान लेगीत समाजाचो दरेक वर्ग आनी व्यक्ती वांगडा चलतात. अश्योच आमच्या देशांत जितल्यो यात्रा जातात, सगळ्यांनी गरीब गिरेस्त उंच नीच अशे सगळेच भेदभाव दिसनात. सगळ्या भेदभावाक वयर सरून यात्रा ही सर्वोपरी आसता. जशी महाराष्ट्रांत पंढरपूर यात्रे विशीं तुमी नक्कीच आयकलां आसतलें. पंढरपूरचे यात्रेंत कोणूच व्हड आसना, कोणूच ल्हान आसना. दरेकलो वारकरी आसता. भगवान विठ्ठलाचो सेवक आसता. आतां 4 दिसां उपरांतूच 30 जुनाच्यान अमरनाथ यात्राय सुरू जावपाची आसा. पुराय देशांतल्यान भावीक अमरनाथ यात्रे खातीर जम्मू काश्मीराक पावतात. जम्मू काश्मीराचे थळावे लोक तितलेच श्रद्धेन हे यात्रेचे जापसालदारके घेतात आनी तीर्थयात्रीक सहयोग करतात. वांगड्यानो, दक्षिणेत अशीच एक महत्वाची सबरीमाला यात्राय आसा. सबरीमालाच्या दोंगराचेर भगवान अय्यप्पाचें दर्शन घेवंक ही यात्रा तेन्ना सावन चल्ल्या जेन्ना हो मार्ग पुरायेन जंगलांनी रेवाडिल्लो आशिल्लो. आयजूय लोक ह्या यात्रांक वतात. तेन्ना धर्मीक अनुश्ठाना सावन रावपाचे वेवस्थे मेरेन गरिबां खातीर कितल्योश्योच संदी तयार जातात. म्हळ्यार ह्यो यात्रा प्रत्यक्ष रुपान आमकां गरिबाच्या सेवेची संद दितात आनी गरिबांकूय तितल्योच हिताच्यो आसतात. देखूनच देश लेगीत आतां आध्यात्मीक यात्रांनी भाविकां खातीर सुविधा वाडोवपाचे इतले सगळे प्रयत्न करता. तुमी अशे खंयचे यात्रेचेर वतले तर तुमकां अध्यात्मा वांगडाच एक भारत श्रेष्ठ भारताचें दर्शन जातलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, सच्चे वरीच हे एक खेप मन की बात वरवीं तुमच्या सगळ्या लागीं एकठांय जावपाचो हो अणभव खूबच सुखदिणो आशिल्लो. आमी देशवासियांच्यो उपलब्धी आनी यशाची चर्चा केली. ह्या सगळ्या मदीं आमी कोरोना आडचे सादूरतायेचें लक्ष दिवंक जाय. तरी खाशेची गजाल म्हळ्यार आयज देशा लागीं वॅक्सिनाचें एक व्यापक सुरक्षा कवच आसा. आमी 200 कोटी वॅक्सिन डोसाचे लागीं पावल्यात. देशांत नेटान प्रिकॉशन डोसूय दितात. जर तुमच्या दुसऱ्या डोसा उपरांत प्रिकॉशन डोस घेवपाचो वेळ आयलो तर तुमी हो तिसरो डोसूय मुजरत घेयात. तुमच्या कुटुंबांतल्या लोकांक चड करून जाणट्यांकूय प्रिकॉशन डोस दियात. आमी हाताची नितळसाण आनी मास्क सारकिल्ली गरजेची सादूरताय बाळगूंक जाय. आमी पावसाच्या दिसांनी भोंवतणचे हळशिकेक लागून जावपी दुयेंसां पासूनय सादूर रावंक जाय. तुमी सगळे सजग रावात, स्वस्थ रावात आनी अशेच तरेन उर्जेन फुडें सरत रावात. फुडल्या म्हयन्यांत आमी परतून एक फावट मेळटले. ते मेरेन खूब खूब दिनवास. नमस्कार. बहुत धन्यवाद.